जेजू एका ओड्यात चोडलो, ताची शिसूय ताचे फाटल्यान गेले आनी अचितूच इतलें खोर आनी तुफान उप्रासलें की लारां ओड्या वयल्यान फुटूंक लागलीं. पूण तो न्हिदलोलो आसलो. लागीं सरून ताच्या शिसांनी ताका जागो केलो आनी म्हणलें, आमकां वाटाय साहेब, आमी बुडटांव. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी इतले बेजोड कित्याक, हलक्या विस्वासाच्या मनशानू. मागीर उठलो आनी वाऱ्याक आनी दर्याक हुकूम घालो आनी बारीक थंडाय जाली. हें पळोवन ते मनीस अजाप जाले आनी म्हणूंक लागले, कसलो मनीस काय हो, वारो आनी दर्या लेगून ताचे आयकतात. बाबड्यानो, कसलो मनीस काय हो, न्हूच फकत मनीस पूण देव तो. जेन्ना जेजू म्हज्या ओड्यांत आसा, केद्देय व्हडलें वादळ मोड म्हज्या जिवितान यो, कितलेय गोश्टी कसलीय पिडा यो, तो ते थंड करतलो, तो ते शांत करतलो. आनी त्या पासून बाबड्यानो, आमकां जायते पडटो न्हिदलोलो कसो दिसतलो आमच्या जिवितांत. पूण बाबड्यानो, जेजू न्हिदोंक ना, तो जागो आसा, तो आमच्या ओडयेंत आसा, तो आमच्या जिवितांत आसा जाल्यार तो सगळीं वादळ मोडां थंड करतलो आनी आमकां खरी शांती दितलो. म्हणटच ताचेर विस्वास दवरुया. त्या मनशा भाशेन, त्या शिसां भाशेन हलक्या विस्वासाची जावचें न्हय, पूण जेजूचेर विस्वास दवरून आमी आमचें जिवीत जिवया. जेजूक सदांच आमच्या जिवितांत दवरुया. जिवितांतलो तो ताका भायर काडलो नाल्यार आमकां वादळ मोडाक फुडो करूंक तांक आसचें ना, आमच्यान जावचें ना. म्हणटच जेजूचेर विस्वास दवर, तो आमकां शांती दितलो.